गाडी चालवायला बॅटरी लावून जा राहून जाईल शेंग गावे बॅटरी गाडी पावर शेंग गाडी बंद गाडी कुठेतरी सिग्नल पडलो आणि त्याने कंट्रोल जाऊ नका हां डिवायडर गेली डिवायडर गेला हां बरोबर आमकां खबर आम्ही जेन्ना हे असो तेन्ना पळयले होय न्हू जेन्ना लोकांचो मॉब दिसता तेन्ना आमी उबे रावले बरोबर बरोबर ह्या रोडाक हमेशा अशेंच जाता होय न्हू एक 2-4 दिसांनी एक अशें कितें एक्सिडेंट घडटा